Hello everyone, welcome to Videsh Classes. या व्हिडिओन आम्ही आयज इम्पॉर्टंट टॉपिक दॅट इज प्रॉफिट अँड लॉस टाईप जे क्वेश्चन्स आसात ते आम्ही आयज या व्हिडिओन पळयतले. प्रॉफिट अँड लॉस जे टाईप ऑफ क्वेश्चन्स आसात पळय ते हांवें डिवायड केल्या इंटू 2 or 3 व्हिडिओज. सो टेस्ट लिंक जी आसा ती तुमकां लास्टचो व्हिडिओ आसतलो. ओके, सो सिक्वेन्स सारको पळय प्रॉफिट अँड लॉस व्हिडिओ 1, प्रॉफिट अँड लॉस व्हिडिओ 2. सो लिंक जे खंयच्या व्हिडिओन आसतली पळय त्या हेतून हांव तुमकां कमेंट बॉक्सान मेसेज करतलो की टेस्ट लिंक ही अवेलेबल आसतली म्हणून. सो लेट्स स्टार्ट विथ द फर्स्ट प्रॉब्लम हियर. A shopkeeper buys an article for rupees 800 and sells it for rupees 920. Find the profit percentage. Profit and loss type क्वेश्चनाचे खूप व्हेरी हाय चान्सेस असतात एक्झामीक येवपाचे. हे बेस क्वेश्चन. ओके, सो जसे जसे फुडें वयतले अशे डिफिकल्ट लेवल हांव इन्क्रीज करतलो. हांगासर सांगला पळय तुमकां अ शॉपकीपर बायज एन आर्टिकल. कितें एक वस्तू आसा ती तेणी परचेस केल्या. सो परचेस करप म्हणजे कितें कॉस्ट प्रायस. रायट. सो कॉस्ट प्रायस कितलो आसा रुपीज 800 अँड सेल्स इट फॉर रुपीज 920. सो तेणी विकली. सो ही तेजी कितें जाली सेल प्रायस. सो कितल्यांक विकली तेणी रुपीज 920 विकली. कळ्ळें. सो प्रॉफिट अँड लॉसान जे फॉर्मुलाज आसा पळय तेजो एक स्क्रीनशॉट मारून दवराच. हांगासर तुमकां दिता पळयाच. सो प्रॉफिट अँड लॉसांतलो प्रॉफिट जर सपोज जर जाला तुमकां सेलिंग प्रायस मायनस कॉस्ट प्रायस, लॉस जाला जाल्यार कॉस्ट प्रायस मायनस सेलिंग प्रायस, प्रॉफिट पर्संटेज फायंड कर म्हटलें जाल्यार प्रॉफिट अपॉन कॉस्ट प्रायस इंटू 100, लॉस पर्संटेज फायंड कर म्हटलें जाल्यार लॉस अपॉन कॉस्ट प्रायस इंटू 100. मागीर सेलिंग प्रायस विथ प्रॉफिट जाल्यार कॉस्ट प्रायस इंटू 100 प्लस प्रॉफिट पर्संटेज डिवायड बाय 100 आसा. सेलिंग प्रायस विथ लॉस इक्वल टू कॉस्ट प्रायस इंटू 100 मायनस लॉस पर्संटेज डिवायड बाय 100. आणि डिस्काउंट जर फायंड म्हटलो जाल्यार मार्केट प्रायस मायनस सेलिंग प्रायस. ओके, सो इतले फॉर्मुला तुमकां अशें नक्की करपाकूच जाय. सो जर तुमकां डायरेक्ट ट्रिक खबर आसा जाल्यार तुमी डायरेक्टली करूंक शकता हेतून. ओके, विदाउट युजींग हे फॉर्मुला डायरेक्टली सुद्दां तुमी करूंक शकता. सो जशे आमी प्रॉब्लेम्स पळयतले तशें तुमकां आयडिया येतली. सो एक शॉपकीपर आसा तेणी रुपीज 800 एक आर्टिकल विकते घेतला. कितें वस्तू आहा ती आनी तेणी विकले 920. ओके, सो आतां तुमकां प्रॉफिट पर्संटेज फायंड कर म्हटलं. सपोज जर प्रॉफिटूच सांगलेलो जाल्यार फॉर्मुला कितें सेल प्रायस मायनस कॉस्ट प्रायस. सो सेल प्रायस कितलो 920, कॉस्ट प्रायस 800. सो 920 800 काडलो कितलो उरलो 120 रुपीज. हो ताका कितें जालो प्रॉफिट जालो. रायट. सो जर तुमकां प्रॉफिट सांगलेलो जाल्यार तुमी असो काडटलो. आतां तुमकां सांगला कितें प्रॉफिट पर्संटेज. प्रॉफिट पर्संटेज कितली जाली. सो कितलो अमाउंट आसा 120. ओके, सो प्रॉफिट पर्संटेज काडटले जाल्यार डायरेक्टली हो अमाउंट घेवप 120 डिवायड बाय तेजी कॉस्ट प्रायस कितली आसा. कित्याक तेणी इतल्यांकूच घेतला विकतो न्हू. ह्या हितून तेणी विकतो घेवंक ना. तेका कितलो प्रायसान तेणी विकतो घेतला पळय. सपोज कमी जर हितून विकलेलो जाल्यार तेका लॉस जातलो आसलो. तेणी विकताना चड प्रायसान विकला मोर दॅन 120 म्हणजे चड 120 रुपया चड प्रायसान विकला. सो तेका फायदो जालो. सो तेका पर्संटेज तेजी प्रॉफिट पर्सन काडटलो तेका कॉस्ट प्रायसूच हांगासर घेवपाचो पडटलो. सो 800 इंटू 100. सो एक 0 कॅन्सल, हो एक 0 कॅन्सल. मागीर 2च्या टेबलान 2 4 जा 2 6 जा 2 2 जा 2 3 जा हांगा 30 उरलो. मागीर 2 आनी 30. सो कितलो 15. सो प्रॉफिट पर्संटेज आसा पळय ती कितली येतली 15%. सो बी इज युअर करेक्ट ऑप्शन. आता नेक्स्ट एन आर्टिकल इज सोल्ड फॉर रुपीज 540. सो आर्टिकल आहा पळय तो विकला म्हटला. विकलो म्हणजे सेलिंग प्रायस कितलो रुपीज 540 एट अ लॉस ऑफ 10%. आता पर्संटेज दिली आमकां लॉस पर्संटेज दिली कितली दिल्या 10%. आनी फायंड कितें कर म्हटलं आमकां कॉस्ट प्रायस फायंड कर म्हटलं. ओके, सो तुमकां एक डायरेक्ट हांव एक मेथड दाखयता. सो आतां हांगासर पळय कॉस्ट प्रायस जी आसा ती सदांच कितली आसतली 100%. एक शॉपकीपर आसा तो कितें जे परचेस करतलो पळय तेजी जी प्रायस तो कितें परचेस करून हाडटलो ती सदांच 100% आसतली. ओके, सपोज जर तेणी चड हाय रेटीक विकले जाल्यार पर्संटेज वाडटली आनी सपोज जर तेणी कमी रेटीक विकलो जाल्यार तेजी पर्संटेज देंवतली. ओके, सो इन्क्रीज आनी डिक्रीज पर्संटेज जाता हें कॉन्सेप्ट याद दवराच. आतां हांगासर तेणी आर्टिकल विकला कितल्यांक विकलो 540 विकलो एट अ लॉस ऑफ 10%. सो आतां एक्चुअल कितली पर्सेंट आसा 100%. तेणी लॉस ऑफ 10%क ती विकली म्हणजे 100 10 ह्यो मायनस करपाचो पडलो तुमकां. कळ्ळें कित्याक तो कित्याक तेणी आपल्या एक्चुअल प्रायसा पेक्षा कमी रेटीन विकले 10%. सो कितली पर्सेंट जाली तेजी 90% जाली. रायट, 90%. सो ही कॉस्ट प्रायस 100% जाल्यार ही तेजी 90% कितें जातली सेलिंग प्रायस जातली. सो तेणी तो कितल्यांक विकला आर्टिकल इज सोल्ड फॉर रुपीज 540. सो तो तेणी ऑलरेडी सांगला 540 विकला म्हणजे ती 10% लॉस आसा ओरिजिनला पेक्षा. तुमकां फायंड कितें करूंक सांगला कॉस्ट प्रायस. सो कॉस्ट प्रायस फायंड करूंक सांगला. सो क्रॉस मल्टिप्लाय करतले हांगासर पळय. कळ्ळें. कॉस्ट प्रायस ह्यो कितलो 100% आनी 90% कित्याक घेतलो कित्याक तेणी लॉस ऑफ 10%. सो 10% मायनस करप तेतूनसून डायरेक्टली तुमकां कॉस्ट प्रायस मेळटली. सो क्रॉस मल्टिप्लाय केलो हांगा कन्सिडर तुमकां जाय जाल्यार तुमी एक्स करूंक शकता.
सो x इंटू 90 आणि 100 इंटू 540. सो x इक्वल टू 100 इंटू 540 आणि हो 90 हांगा डिवायड जातलो. एक 0 कॅन्सल आणि 9 6. सो 100 इंटू 6 कितलो 600 रुपीज. सो ए इज युअर करेक्ट ऑप्शन. सो कॉस्ट प्राइस म्हणजे ओरिजिनल प्राइस पळय सर 600 आसली आणि तेणी कितल्यांक विकल्या 540 म्हणजे एट अ लॉस ऑफ द. सो अशें तुमी डायरेक्टली जर तुमकां हें कळटा डायरेक्ट घेवन क्रॉस मल्टिप्लाय करून आन्सर काडपाक शकता. सी थर्ड वन. A trader marks an article at rupees 1000 and gives 10% discount. Find selling price. See question number 3. A trader marks an article at rupees 1000. So एक ट्रेडर आसा तिने कितें केला आर्टिकल म्हणजे कितें वस्तूची प्राइस सेट केल्या फॉर 1000 and gives 10% discount. प्राइस टॅग लायलाच 1000 पण तेजेर कितें केला तिने ऑफर दिल्या 10% डिस्काउंट. फायन कितें करूंक लागला सेलिंग प्राइस. तो डायरेक्टली क्वेश्चन एकाच फॉर्म्युला बीन तुमी आनी यूज करूंक वचनाका. डायरेक्टली पळया 1000 कितें आसा प्राइस आसा तेजेर 10% डिस्काउंट दिला. सो आमकां डिस्काउंट कितलो तो पयलीं काडाच 10%. ओके सो एक 0 हो एक 0 कॅन्सल. सो 100 इंटू 1 कितलो डिस्काउंट मिळलो तुमकां 100 रुपीज. सो 1000सून 100 मायनस करा कितलो रुपीज 900 तो कितें करतलो सेलिंग प्राइस. एक मेथडीन सुद्दां आमी हे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक शकता डायरेक्टली. फक्त तुमकां कळपाक जाय आतां हांगासर सेलिंग प्राइस जी आसा. ओके सो सेलिंग प्राइस आतां पळय आमी हांगासर 10% काडलो ही तेजी कितें जाली डिस्काउंट प्राइस रायट. सपोज आमकां सांगलेलें डिस्काउंट कितलो दिलो तो फायंड आउट करा म्हणून जाल्यार आन्सर 100 येतलें. आतां आमकां सांगलें सेलिंग प्राइस तो कितल्यांक विकतलो. सो आमी 1000सून 100 मायनस करून काडले 900 येयलो रायट. आता तुमकां कळ्ळें की 1000 प्राइस आसा सेलिंग प्राइस म्हणजे तू 10% ताची काय प्राइस घेवचो ना. सो सदांच कितलो पर्सेंट आसता कॉस्ट प्राइस 100 तुमकां कितें सांगला हांगासर 10% डिस्काउंट म्हणजे हितूंतलो तुका 10% मायनस करूंक जाय कितलो उरलो 90. सपोज जर तुम्ही 90% डायरेक्ट काडलो डायरेक्टली आन्सर येतले पळय 100 इंटू 9 900 रुपीज. ही डायरेक्टली मेथड. फक्त तुमकां कळपाक जाय या 100%सून प्लस करूंक जाय का मायनस करूंक जाय. सो ते कळ्ळें जाल्यार तुम्ही डायरेक्टली काडूंक शकता. ना जाल्यार ही पयली डिस्काउंट काडाच मागीर तितून मायनस कराच. सो ए इज युअर करेक्ट ऑप्शन. नेक्स्ट if cost price is 1250 so cost price 1250 rupees profit is 20%. so profit जे दिला ते कितलो पर्सेंट 20%. फायन कितें करूंक लागला सेलिंग प्राइस. सो आतां हांगासर प्राइस कॉस्ट प्राइस जो आसा ओके हो तुमकां दिला 1250 तो तुमचो कितलो पर्सेंट जालो कॉस्ट प्राइस म्हटल्यार 100%च धराच. प्रॉफिट तुमकां कितें सांगला कितल्या प्राइसान विकतले तुमी कळ्ळें. सो आतां हांगासर सेलिंग प्राइस जी आसतली तुमची ओके सो तुमकां फायंड करूंक जाय ही कॉस्ट प्राइस जाली रायट ही सेलिंग प्राइस तुमची. सो ती कितली पर्सेंट आसतली कितल्या पर्सेंटान विकला तुमी पळयाच 20% प्रॉफिट म्हटला. सो 100% ही ओरिजिनल. सो हेका तुमी कितें करतले प्रॉफिट पर्सेंटेज प्रॉफिट जालो जाल्यार एड लॉस सांगलो जाल्यार मायनस. सो 100 प्लस 20 कितलो येतलो 120%. ओके सो आतां क्रॉस मल्टिप्लाय 1250 इंटू 120 आणि 100 इंटू एक्स. सो 1250 इंटू 120 डिवाइड बाय 100 कराच. सो हांगातलो एक 0 कॅन्सल हांगातलो 0 कॅन्सल. आता हे फक्त तुम्ही मल्टिप्लाय कराच 125 इंटू 12 2 5 जा 10 2 2 जा 4 5 2 1 जा 2 1 5 जा 5 1 2 जा 2 1 1 जा 1 0 5 5 10 1 कॅरी 5 1. सो कितलो येयलो 1500. ही तुमची डायरेक्टली सेलिंग प्राइस मेळटली जर अशें केलें जाल्यार क्रॉस मल्टिप्लाय मेथडीन केलें न्हू डायरेक्टली तुमकां आन्सर मेळटलो. ओके 1500. See question number 5. A man sold an article for rupees 750. So selling price दिली तुमका कितली 750 रुपीज and gain 25% म्हणजे प्रॉफिट झालो प्रॉफिट पर्सेंटेज वाढली कितली 25%. फायन कितें करूंक लागला कॉस्ट प्राइस. सो तुमकां हांवें कॉस्ट प्राइस सांगला तो सदांच कितलो आसतलो पयली पर्सेंट आहा म्हटल्यार 100% घेयात. सेलिंग प्राइस आहा ती कितली आसा कॉस्ट प्राइस आमकां फायंड करूंक सांगला. सेलिंग प्राइस कितलो आहा 750. प्रॉफिट जालो आमकां कितलो 25% म्हणजे 100 कितें प्लस करतले 125%. 100 25 एड करतले. सो कितलो जालो 125%. डायरेक्टली कॉस्ट प्राइस मेळटली फक्त क्रॉस मल्टिप्लाय करूंक जाय. हांगा एक्स कन्सिडर कराच एक्स इंटू 125 100 इंटू 750. सो एक्स हांगा प्लेस कराच 100 इंटू 750 आणि हो मल्टिप्लाय जाता डिवाइड जातलो 125. सो जर तुम्ही मल्टिप्लाय 25 केले हांगासर 25 5 जा 25 4 जा ओके मागीर 5च्या टेबलान हे करूंक शकता तुम्ही 5 1 जा 5 5 जा आणि 0. सो 15 4 जा कितलो येतलो पळय मल्टिप्लाय बाय 15 4 जा 60 आणि 0 कितलो 1. सो 600 रुपीज.